गाडी करपा संदीपान फोन केल्लो म्हाका पण म्हागे गाडी जाली ती फॅक्टरी सायड ती पयलीं पळयता जो तुमको हायमार्क्स दिसता पळय गेल्ली 4 वर्सां जाली PWD अंडर तो हायमार्क्स घातलो आणि आताच तुमकां सांगले भशेन संकेतान फोगोटी बी मारून हेजे बरें सामकें इनॉग्रेशन जाल्लें पण आयज तेजी परिस्थिती पळयली जाल्यार तो हायमार्क्स काळोखां आसा काय लोक काळोखां आसा तेंय आमकां कळना आनी मेन म्हणल्यार हांगा पळय प्रचंड लोकांची गर्दी आसता आनीक हांगा कांयच सांगू उजवाड ना पेट्रोल पंप आहा सायडीन साईबाबा टेम्पल आहा एक हॉस्पिटल आहा तशेंच हांगा तुमी पळोवपाक शकता सायनबोर्ड आसा तेय बीन सारखे हांगा दिश्टी पडना बॅनर लायिल्ले कारणान काही बॅनर लायिल्ली गेल्ली वयतात पूण जेजो टायम लिमीट काबार तरी सुद्दां ती तशी आसता तेजेर पंचायत म्हाका दिसता 100 मिटराचेर आहा पंचायत तेजेर लक्ष दिना आनी कोणाक पडोन गेलना आनी कोणी लोक बी तांकां सांगपा वचना की चल्ला तें सगळें अंदाजून दी तुमी पळोवपाक शकतात आतां हे सायडीच्यान म्हाका दिसता 2 फॅक्टरी आहा त्यो फॅक्टरी आहा तसोच हो बेळगांव हायवे वचपाचो रोड आसा हो स्ट्रेट हायवे तशेंच हांगा ट्युरिस्ट येता वयतात आनी हांगा खुबशी बाकीची प्रॉब्लेमाय जातात कित्याक हांगा पेट्रोल पंप मारले कारणान म्हाका दिसता हो हायमार्क्स आसपाचो गरजेचो तशेंच हांगा CCTV कॅमेराय लायले कडेन आसात तांकांय तो सपोर्ट जातलो आनी मेन म्हणल्यार ते हायमार्क्सा ते बल्बूच ना ते म्हाका दिसता जेई घरा कडेन घेवन गेला काय हेई घरा कडेन घेवन गेला म्हाकाय खबर ना आनी जे लायटमॅन आसात तांकांय बी कोण सांगपा वचनात आनी जे पर्यंत तांकां ती मेसेज पावना तो पर्यंत ते घालपाना अशें म्हाका दिसता आनी प्रत्येक गजाल हांकां मिडियाचेर हाडूनच सांगपा पडटा ह्या मतदारसंघात आनी म्हाका दिसता पंचायती तुमकां खबर आहा जो पर्यंत मिडिया पंचायती वचना तो पर्यंत मिडिया आमगेली पंचायत एक्टिवेट जायना प्रत्येक कामां लोकांनी वचून पंचायतीक सांगची पडटा कोण सिरियसनेस घेयना आनी म्हाका दिसता जाता तितली बेगीन हांव मागता मेन म्हणल्यार जेई कडेन मागता जाता तितली बेगीन आनी हे पंचायती कडेन मागता तुमकां हे मिडिया मार्फत हे आवाज पावलो जाल्यार तुमचे कडेन एक रिक्वेस्ट करता जाता तितली बेगीन हे हायमार्क्स आमकां चालू करचो आनी हांगा खंय तरी बाकीचे सावड्डेतील लोकांक सोडून बाकीचे येता वयता ते लोकांक हेल्प जातलो कित्याक रातचे हांगा खूब डिफिकल्टी तांकां डिफिकल्टीच्यान येवची पडटा कित्याक हांगा रायडरांची गाडी येता आनी हांगा खूब कन्फ्युजन जाता आनी जाता जाल्यार ज्या सर्कलाचेर जे आमगेले बॅनर आसात ते पंचायती कडेन मागता जाता तितली बेगीन ते बॅनर तेंचे काडचे आनी ते म्हाका दिसता सायनबोर्ड क्लियर करचे हें हांव मागता थँक्यू सांगपाची गजाल म्हणल्यार जी आमगेली शॉपां पेट्रोल पंप आसा हो सारके 10 म्हणल्यार हें सगळें बंद जाता आनी जेन्ना ती शॉपाची लायट्यो मागीर जावं पेट्रोल पंपाची लायट्यो ती ऑफ केल्ली गेल्यो वयतात तेन्ना हांगा सारको काळोख जाता आनी काळोख जाल्ले कारणान हांगा जे कर्नाटकाची ज्यो गाडी येतात त्यो हांगा घुसपतात आनी तांकां कितें खंयच्यान वचपाचें खंय वचपाचें कांय समजना आनी हांगा टोटली हांगा मॅच जाता रातचें कितें जाता म्हणटा तें आमकांय खबर ना कित्याक हांगा खुबशी डिफिकल्टी जाता रातच्यो आनी तशेंच हांगा सर्कलाचेर पळोवपाक शकता ते रिफ्लेक्टर ना कांय ना तो सर्कलू म्हणून कळना आनी कांय म्हणून कळना तेजेर मातशी चड करून लक्ष दिवपाची गरज आहा थँक्यू मेन जंक्शन आहा सावड्डे 30 आनी आमी फाटल्यान पळयता हो जो हायमार्क्स आसा हो एक 3-4 वर्सां पयलीं घातलेलो आनी हो घालता आसतना एक सामको असो घातलेलो की हांगा फोगोट्यो मारून फोग मारलेलो लोकांनी सो आयज ह्या हायमार्क्साची परिस्थिती पळयली जाल्यार 2 वर्सां जाली हो हायमार्क्स आजून पेटत ना आनी अशें दिसता की हो हायमार्क्साची जी हें आसा फक्त हे बॅनर लावपाकूच हेचो यूज जाता कसो दिसता आनी जे मेन सर्कल आसा हे तिस्कार जे हो जो स्टेट हायवे जो आसा हो बेळगांव वयता ही सायडच्यान फोंड्या वचपाचो रोड हो कॅफे वचपाचो रोड हे मेन जंक्शन आनी ह्या मेन जंक्शनाचेर आयज हांगा हो हायमार्क्स चलना ह्यो बारीक बारीक ज्यो गजाली आसा हे पंचायत कित्याक दुर्लक्ष करता जावं हे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट कित्याक दुर्लक्ष करता खबर ना म्हाका ह्यो ज्यो इश्यू आसा ते लोकल्सांक इम्पॅक्ट करतात कारण हांगा एक्सिडंट जावपाक शकता हांगसरल्यान कितल्योश्यो व्हडल्यो 10 टायरांच्यो गाडयांचो ट्रान्सपोर्ट जातात हांगा गोवा स्पॉन्ज जावं श्रद्धा इस्पात ह्यो फॅक्टरी आसात थंय हो वास्कोच्यान कोल ट्रान्सपोर्ट जाता
सो हांगा व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयांचो ट्रान्सपोर्ट जाता. सो हो जे मेन जंक्शन आसा हेजेर हांगसर लायट आसपाची चडांत चड गरज आसा. पूण आयज पळोवपाक शकता की हो जो हायमास आसा तेजो फक्त उपयोग हांगा खंय तरी बॅनर लावपाकच जाता काय असो एक प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता. मागता खंयचे जे ऑथॉरिटीज जे आसात तेणी बेगींतल्या बेगीन हो हायमास्क रिपेर करपाक जाय. जावं पंचायत जर आसा जाल्यार तेणी ह्या हायमास्काची जी कंप्लेंट जी आसा ती रितसर त्या डिपार्टमेंटा कडेन पावोवपाक जाय आनी हेजें हें काम करून घेवपाक जाय.